मायनींग गोंयचो कोंडो आशिल्ल्यान गोंयांक मायनींग बंदाचो बरोच आर्थीक फटको बसतलो. मात गोंयच्या लोकांनी 31 मार्च मेरेन वाट पळोवची. गोंय सरकारा कडेन जाता तें सरकार करतले. गरज पडल्यार परतून शिश्टमंडळ दिल्ली वतले म्हूण भौशीक बांदकाम मंत्री सुदिन ढवळीकर उलयला. आरटीएक्स गोवा खातीर परवरच्यान विलियम लॉड्रिगीस. दिल्लीक म्हजी MOST MORTS meeting आसा. जे प्रश्न ह्या 5-6 दिसांत गोंयांत जाल्या ते सगळे प्रश्न माननीय MOST MORTS minister Nitinji गडकरीच्या मुखार हांव दवरतलो आनी कितें तरी हाचेर तोडगो काडपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. सगळ्यांनी एकठांय जावन हो तोडगो काडपाक जाय. काँग्रेस आज कितेंय उलयता पूण तांचे कडेन हो तोडगो काडपाक जाता काय कितें होय प्रश्न आसा. उलोवचें न्हय, उलोवचे पेक्षा सहकार्य हें म्हत्वाचें आसा. प्रत्येकान सहकार्य करपाची आवश्यकता आसा. गोंयच्या उदरगतीचो आनी गोंयच्या लोकांचो हो प्रश्न आसा. जाका रोटी, कपडा आनी मकान जाय अशे लोक ह्या हातूंत काम करता ह्या मायनींग सेक्टरांत. गव्हर्नराचो हो सोशल इश्यू आशिल्ल्या कारणान आमी गव्हर्नरा मेळ्ळे, कारण खंयचोय सोशल इश्यू आसलो की governor should take interest in sorting out the social issue. त्या खातीर आमी त्यो सुतोवाच गव्हर्नरा कडेन केल्या. तेंचे कडल्यान कितें जालां फुडें ते करस्पॉन्डन्स? प्रत्येक गोश्ट आमी प्रत्येक गोश्ट गव्हर्नरा आमी विचारूं शकना. गव्हर्नराच्या माध्यमांतल्यान सोशल इश्यू कितें करपाचो हें तांकां जाण आसा, कारण त्यो सोशल हातूंतच आशिल्ल्यो मनीस आनी त्या खातीर तांणी केल्लें सोशल वर्क हें सगळें भारताक खबर आसा. आमच्या मुखेलमंत्र्यान फाटले ते पळय जेन्ना मायनींग बंद जाल्लें पळय ते मायनींग डिपेंडंटांक कसले कसलो आदार दिवन फुडें येयल्ले ते. पूण हे फावटी कितें तरी करपाक जाय आमी. एक मोठो प्रश्न आहा कितें, मायनींग बंद जालें ती खरी खबर, फुडें चालू जावपाक ऑक्शन करपाक जाय ती खरी खबर, ही सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर, ती सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर. पूण परतून चालू जावसर बंद केल्या नंतर मदलो काळ आहा पळय तो मायनींग डिपेंडंट लोक कितें करतले? ताका घडयेक 1 वर्स लागत, घडयेक 2 वर्सां लागत, घडयेक 3 वर्सां लागत. म्हणजे 3 वर्सां लोकांनी कितें करचें? मायनिंगाचेर आज सगळे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर आसा. सुप्रीम कोर्टान जो कितें निर्णय घेतला, MMDR act जो आसा तो 1957 1987 म्हणटा, पूण तरी आमचे मंत्री सुदिन ढवळीकर तशेंच Bharatiya Janata Party, central government, state government तेंचे आसा आनी तेंच्या प्रयत्नान हें जें 88 लीज जें आसा तांकां एक्सटेंशन मेळटलें अशी म्हाका आशा आसा अजुनूय. हांव लोकां कडेन मागतां, मायनींग इफेक्टेड लोकां कडेन, जांचे ट्रक आसा तांचे कडेन, तांचे कडेन मशिनरी आसा तांचे कडेन, जांचे पोट ह्या मायनींग हेचेर आसा तांचे कडेन, की 31 मार्च पर्यंत तांणी गोंयांत जे बंद घेवपाचें थारायलां तें घेवचें न्हय. आमकां थोडो वेळ दिवचो. 31 मार्च नंतर पर्यंत आमी जर कांयच सुतोवाच करूं ना जाल्यार तांणी जाय तें करपा खातीर मुखार सरचें. हांवूच सांगता,